घुसपाचें कारण म्हळ्यार एकूच, सरकारान चोरून चोरून आमकां गोंयकारांक काबार केल्ले आसा. आतां तेणें गोंया भितर ह्या सरकारान AI कॅमेरा म्हणले हाडले. आतां वयता थंयसर एक एक सिग्नला कडेन एक एक AI कॅमेरा आसा. पूण हे AI कॅमेरा लोकांच्या बऱ्यापणान हांव एक्सेप्ट करता, हांव विरोधी न्हू. पूण हे रस्ते कशे आसा? अरे AI कॅमेरा लोकांक सेफ्टी दिना, हे रस्ते सेफ्टी दिता. AI कॅमेरा हाडून तुमी म्हणटा लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर आमी AI कॅमेरा घातले आसा एक्सिडेंट कंट्रोल करपाक लागून. पूण लोक कितलेशे जाग्यार हे पळोवपाक शकता हो आपलो जागो कुडचडा वयलो कितलोसो लोक पडोन गेल्या त्या वर्साक लोकांची तोकली फुटली आसा, हातपाय मोडले आसा, ते हॉस्पिटलाक पडले. त्या टायमार सरकार म्हणटालो फोटो काडात घाला. आतां पळय रस्त्यार बसलो आसा जाल्यार तुमकां जो खबर आसा हे खड्डे आहा जाल्यार ते AI कॅमेरा कोणा लागून गायला, कोणा दाखोवपाक गायला? तुम्ही गेल्या त्या वर्साक तुमचे इतले पयशे झाले की कोट्यांनी झाले लोकांचे फायन मारून. जाल्यार कित्याक ते पयशे खूंय गेले आनी कित्याक हे रस्ते सारखे जायना आयज पासून? म्हाका एक सांगा, हांव विचारपाक सोदता ह्या BJP सरकाराक. BJP सरकार म्हाका सांग, हे पयशे तलावाचे खंय वयता? हे फकत लोकांचे सेफ्टी म्हणून तुमची बोल्सां भरपाची आनी तुमचे टूर करपाचे अमेरिका लंडन तुमच्या आमदारांनी आनी इलेक्शन येता ताका विकती घेवपाची तयारी चल्ल्या काय कितें? कित्याक काय म्हणल्यार तुमचे रस्ते अजून कन्स्ट्रक्ट जाल्ले ना सारखे. वता थंयसर रस्ते मदीं फंटा मदीं आनी पडटा आनी म्हणटा रस्ते हे पळया तांची हे व्हडले करपाचे जाले ते तरी पूण जालना. जाल्यार जायना आसतना तुमी AI कॅमेरा घायले कशे? लोकांक लुटपाक रे, लोकांक चोरपाक रे? हे पुलीस हे AI कॅमेरा आसतना पासून RTO वत थंयसर लोकांक फायन मारता, वयत थंयसर लोकांक तालांक घालता. AI कॅमेरा कित्याक घायला? सगळ्या गोंयकारांक काबार करपाचे. आमकां हे रस्ते वाटेंतल्यान आमच्यो बायक आसा त्यो बॅरिंग पिड्या जाता, एक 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 काम येता. हे पयशे खंयचे? सगळे आतां तुमी चोरून काबार करता मरे. अरे चिता, हे सरकाराक हांव सांगपाक सोदता, हे करच्या पयलीं AI कॅमेरा करच्या पयलीं काम पयलीं सारकें करा, ना आतां ते बंद उडया. ना जाल्यार हांव सांगता आयज ह्या जाग्यार बसला ही कोट्टी पळयला. हे BJP सरकाराक कोट्टी पळोवपाची, कित्याक गेल्या त्या तुमी कितले कोट्टी केल्ल्यो वय लोकांक फायन मारून ताला मारून तुम्ही साबाक्षी दिता जाल्यार त्यो कोट्ट्यो खंय गेल्यो? आतां 1 कोटी घे आनी 1 कोट्टे तुमी बीग बागा आनी 1 कोट्टे दूळ करा. 1 कोटी घेयात, हांव 2 हाडल्या, हांव येता तुमकां कोट्ट्यो तर ना तुमच्या घरान न्हू जाल्यार हांव कोट्ट्यो घेवन हांव येता. हांव विचारपाक सोदता, हे आमच्या मोवीन कुदिनो सांगता आपण टायम दिलो हे दिलो. अरे बाबा पळय सकयल देव ग्राउंडार यो, हे रस्ते केसो आहाय ते, हे रस्ते केसो? अरे हिंगा लोकांक पार्किंग ना सारखे, बाजारान गेल्यार पार्किंग ना सारखे आनी तूं तिका AI कॅमेरा घालता. AI कॅमेरा रस्ते खड्डे खंय पडला, लोक कितकोन पडटा तेजेर घाला मरे. अरे आमी विरोधी न्हू, भायले गांवां जाय ते AI कॅमेरा. भायले गांवां कितें? भायले गांव रस्ते चोय, भायले गांव रस्ते चोय. एक एक पाटी दिसता ह्या सरकार कोत्ते चल जाल्यार हांवें जल्मा येवन हे संवसार पाप केला काय म्हूण. कित्याक आमकां कित्याक आयज आमकां काम ना. एक फाटल्या सगळ्या आमकां लुटता, एक फाटल्या गाडी घेवन आमी खंय तरी पोटाक वतले जाल्यार गाडयेचे कितलेशे काम येता. आनी दुसऱ्या म्हणटा जाल्यार तालावाचे प्रॉब्लेम काय ना, भरपाक रेडी आसा गोंयकार. पूण हांव सांगपाक सोदता कितें, तुमचे रस्ते सारखे आसा, तुमकां तलाव कोण दितलो? आमी चुकता तुमकां दिश्टी पडटा, आमी चूक करता हांव म्हणून कॅमेरा घातल्या. तुमी कितले करप्ट करता ते खड्डे घालून आनी एक एक खड्ड्याचे पोतपोतून फिलिंग करता. तेजेर तुमकां एक 15 जाय एक आमदारां वयता एक खड्ड्यातल्यान. ते पयशे खंयचे रे? ते पयशे खंय घालताय? तुमकां लोकांचे न्हू, पूण तुमचें घर बांदपाचें तुमकां पडलेलें आसा.